नमस्कार. सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः. आज जे काय जन्माष्टमी या अनुषंगाने ह्या गावात या नार्वे गावात जे काय या तीर्थक्षेत्रावरती म्हणजे या ठिकाणी जो काय संगम आहे या संगमावरती जे काय जन्माष्टमी अशी एका पुराणात कथा आहे की भगवान श्रीकृष्णाने एका राक्षसाचा वध केला आणि त्याला प्रायश्चित्त म्हणून त्यांनी एका ऋषीने त्याला असं सांगितलं की या तीर्थक्षेत्रावर स्नान कर व तुझं त्या पापाचं परिहार प्रायश्चित्त होईल. अशी एक कथा आहे. म्हणजे त्याला एक दंतकथा असं म्हणतात. पुराणात अशी कथा आहे अशी म्हणतात. तर या अनुषंगाने आजचा दिवस आणि ह्या ठिकाणी जो काय इकडे जो एक देव आहे या देवाची जिकडे जे काय यात्रा भरते जत्रा आजच्या दिवशी आणि ही जत्रा सकाळची असते आणि जशी सकाळची असते तशीच रात्री म्हणे भूतांची इथे जत्रा भरते असं म्हणतात. आणि ह्या अनुषंगाने इकडे जे काय नवीन लग्न झालेलं जे काय जोडपं असेल त्यांचं सौभाग्य वायाने ते सौभाग्य दानाचा हे होतो विधी होतो आणि त्या अनुषंगाने भगवान श्रीकृष्णांची इथे पूजा होते. आणि असा जे काय हा इथे विधी आणि तसंच ह्या ठिकाणी सगळ्या देवांच्या आसपासची जी मंदिरं आहेत म्हणजे उदाहरणार्थ आपला सप्तकोटेश्वर झाला, मग काळा भैरव झाला, मग त्यानंतर लक्ष्मीनारायण, मग विठोबा, मग चामुंडेश्वरी, मग पिळगावची ग्रामदेवता शांतादुर्गा, मग राम आणि त्यानंतर मग ह्या नार्वे गावाची ग्रामदेवीची शांतादुर्गा कणकेश्वरी आणि डिसोरीमधली आणि तिकडची देवी शांतादुर्गा या सगळ्यांचं इथे वास्तव त्यांच्या पालख्या इथे वरती येतात आणि या सगळ्या देव इथे या ठिकाणी या तीर्थाला भेट द्यायला येतात. मग त्यांचं इथे स्नान होतं. त्यांचं इकडे स्नान झाल्यानंतर मग त्या पालख्या परत आपल्या मंदिरात जातात. अशी सकाळची जत्रा भरते आणि इथे म्हणतात की इथे ह्या आजच्या दिवशी स्नान किंवा विधी किंवा दान दक्षिणा काही इथे पूजा वगैरे केल्यानंतर आपल्या समस्त पापांचं दोषांचं या ठिकाणी परिमार्जन होतं आणि आपल्याला सुख समाधान शांती ऐश्वर्य मिळतं असं या ठिकाणाचं महत्त्व आहे. आणि अनेक वर्षानुवर्ष या ठिकाणी इथे अशी या नार्वे गावात या ठिकाणी सकाळची या जत्रेचं जे काय महत्त्व इथे या पद्धतीने सांगितलेलं आहे. नार्वे गावचे प्रसिद्ध असे या स्थळाचे जे ऐतिहासिक स्थळ आसा आणि धार्मिक स्थळ आसा. या स्थळाचेर आमची जी जन्माष्टमी आमी साजरी करता या जन्माष्टमीक येयल्ल्या सगळ्या भावीक भक्तांक हांव मनपूर्वक तेंचें स्वागत करता, तेंचें अभिनंदन करता. आज जन्माष्टमीच्या मुखाचेर असंख्य असे भावीक भक्त हांगासर आमच्या ह्या नार्वे स्थळांत आनी आपली पुजा अर्चा ह्या पंचगंगा ह्या तीर्थस्थळाचेर ह्या जे धार्मीक रहस्य आसा धार्मीक जो सलोखा आमकां दवरलेलो आसा आनी ह्या स्थळाचे जी प्रचिती आसा ती सबंद गोंयभर बाबाक आसा. म्हणून आयज अनेक अशे भक्त आपले भावीक मोठ्या संख्येन आयज हांगासर उपस्थित जाता. सामाजीक आनी जे धार्मीक जी विधी हांगासर जाता ती म्हणजे आमच्यो ह्याच गांवच्यो म्हणजे नार्वे गांवच्यो आमच्या पिळगांव गांवच्यो आनी आमच्या दिवचरसून देवी शांतादुर्गेची, देवी चामुंडेश्वरीची, देवी श्रीरामाची पालखी तशेंच हांगासर नार्वे गांवची आमची कणकेश्वरी, आमच्या लक्ष्मीनारायणाची पालख्यो ह्यो सगळ्यो आमच्या ह्या स्थानाचेर स्थानापन्न जाता आयज हांगासर. आनी हे एक ह्या दिसाचें म्हत्व रहस्य आसा. ते सगळेच देव ह्या देवता आनी ह्या चरणा कडेन पावो दवरून आमी सगळे तृप्त जाता. तशेंच हे सगळेच देव जशे आयज एकवटून आयज ह्या स्थळाचेर येता आनी सगळ्या देवांचे जे आमकां आशिर्वाद एकत्र घेवंक मेळटा हे एक ह्या दिसाचो आशिल्लो ह्या दिसाचो एक वैशिश्ट आसा. म्हणून आयज ह्या धार्मीक अशा दिसाचेर जे भक्तगण हांगासर येतात आनी आपली इच्छा व्यक्त करतात, मागणे मागतात, तेच्यो मनोकामना पूर्ण जाता. त्यो कोण नवस फेडपाकूय आमचे असंख्य असे लोक येतात. अशा ह्या स्थळाचेर परत एकदा स्वागत करतात. आनी ह्या मतदारसंघाचेर नेतृत्व करता आसतना ह्या परिसराचो जो आमकां उद्धार करपाचो आसा ते आमच्या सरकाराच्या फंडांसून ह्या काही दिसांनी आमी सुरवात करतले. ह्याच स्थळाचेर एक बरें आरती घाट म्हणजे ज्या जाग्यार अशें आमी तीर्थक्षेत्राची आरती करता, गंगेची आरती करता अशा स्वरूपाचे आमी आरती स्थळ हांगासर करपाचें हा घाट आरती स्थळ अशें करपाचें येवजिल्लें आसा. गोंय सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच ज्या डिपार्टमेंटान हेजो फुडाकार घेतिल्लो आहा ते म्हणजे आमचे पर्यटन खातें
आनी तेजे मंत्री श्री रोहनजी खंवटे जे तशेंच आमचे JTDCचे चेअरमॅन श्री गणेश गांवकर हेंच्यांनी जे आमकां सहकार्य केल्लें आसा आनी हो जो भाट आरती जो प्रकल्प आमी हातीन घेतलेलो आसा तो देवाच्या आशिर्वादान जी अष्टमी येवच्या पयलीं पूर्ण जावचो अशी आयज प्रार्थना करता. परत एकदा सगळ्या गोमंतके जनतेक ह्या अष्टमीच्यो शुभेच्छा दिता. वार्षिक पद्धतीप्रमाणे ही जाणट्यांनी 100 वर्सां पयलीं परंपरा केल्ली ही श्री शांतादुर्गा ग्रामस्थ गांवकर वाड्याली पालखी सकाळी 5:30 अभिषेक जाल्या उपरांत थंयसून संघ देवळांसून भायर सरून 10 किलोमीटर ही पांय वाट करून आतां तीर्थस्थानार पावल्ली आसा. ही आमची खूब वर्सांची परंपरा आसा आनी चालत येता. वाटेर देवीचे भक्त दर्शन घेवपाक लोकांची गर्दी आसता. तशेंच हांगा तीर्थस्थानार भरपूर लोक देवीचे स्वयंभू देवीचे दर्शन घेवपाक लोकांचे खूब आतूर वाट पळयतात. देवीचे आगमन जाल्या उपरांत हांगासर भरपूर लोकां दर्शन घेतात. दर्शन जाल्या उपरांत आमी परत आतां सकयल वयतले. सकयल गेल्या उपरांत अभिषेक करतले. अभिषेक जाल्या उपरांत परत आमी मार्गस्थ जावन देवळान वयतले आनी ह्या उत्सवाची सांगता जातली. येवचें हांगा आनी हे हांगा दर्शन घेवचें हांगा आनी हांगा ज्यो कितें आमी सदां कितें आसता आमचे वरवीं तुमकां कितें खरेदी करपाचें लोकांनी आनी लोकांनी शुभेच्छा लोकांक दिता. लोक असे खास करून हांगासर हांगा अशें फामाद आसा हें की लोक अशें लाकडी मुद्दाम करून अशें बरें मेळटा. हांगा सगळे लोक सकयल मेरेन लोक भरता आनी खंयच्या गांवांसून जे कार्पेंटर येता हांगा घेवन येता लाटपाळी म्हणून आनी पाट आनी माटुल्यो आनी कितें हे सगळे तरेच्यो वस्तू ताका लागून मुद्दाम लोक हांगा येता आनी हांगा खरेदी करता आनी आपली मनोकामना देवा कडेन मागता.